सर कालच्या दिसा एक अपडेट येयला GST रिफॉर्माचेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? GST गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स एक नेशन एक टॅक्स हे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचें जें विजन आशिल्लें तें तेंच्यांनी केलें आनी आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार एक बऱ्या तरेचें रिविजन जेच्या भितर कन्ज्युमेबल आयटम्स आसात वेगवेगळे जे डे टू डे बेजीस ताचो फायदो आसा लोक यूज करता त्याचो टॅक्स जो आसा GST तो 5%चेर हाडला. बरेच जे आयटम्स आसा ते 0% म्हणजे इन्शुरन्स मेडिक्लेम हाचे तर 0% केल्ले आसा आनी ताका लागून एक बऱ्या पद्दतीचें गोंयांक जी अपेक्षा देशभराक जी अपेक्षा आशिल्ली ती तेंच्यांनी पूर्ण केल्ली आसा. देशवासियांक चतुर्थी नंतर आनी दिवाळेच्या पयलीं अशी गिफ्ट आसा आनी आमकां एक बरें आसा की आमचे गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री हे एक GST कावन्सिलचे मेंबर आसात आनी आज जें रिविजन केल्लें आसा तें सादारण एक 22 सप्टेंबरच्यान तें इम्प्लिमेंटूय जातलें आनी देशवासियांक बरें म्हणजे एखाद्या गाडी खरेदी करपाक जाय 4 व्हिलर 28% वयल्यान ते आतां 18% हाडलें आनी त्यामुळे बरेचशे जे आयटम आसात सिर्फ कॅसिनो बाकीचे जर सोडलें आसत जाल्यार सगळे आयटम जे आसात ते तांच्यांनी रिवायज करून कम्फर्टेबल रेट्स आनी कॉमन मनशाक ताचो कसो फायदो जातलो हें तेंच्यांनी पळयल्लें आसा आनी ताचो एक मोदीजीचें जें हें आसा स्वप्न आसा की भारत देश जगान नंबर 1 ताकद जावं जाय आनी त्यामुळे बाय 2047 आमचो देश हो जगांतली नंबर 1 ताकद जातलो आनी आमची इकॉनॉमी जी आसा ती आज वी आर द 4th लार्जस्ट इकॉनॉमी ऑफ द वर्ल्ड आनी येणाऱ्या एक वर्सा 1.5 वर्सा भितर भारत देश हो जगांतली 3ऱ्या नंबरची ताकद जातली आनी ते जाता आसतना ताचो फायदो कॉमन मनशाक सुद्दां कसो जातलो बारीक मनशाचेर ताचो ताण कसो पडपाक जायना टॅक्साचो हें बारीक तांच्यांनी पळयल्लें आसा आनी आमची फायनान्स मिनिस्टर निर्मला सीतारामनजी तांच्यांनी योग्य प्रमाणान जें मोदीजीचें जें स्वप्न आसा सामान्य मनशाक स्वस्त आयटम मेळूं जाय तें तांच्यांनी पूर्ण केल्लें आसा. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू सर.